ते इलेक्शन एजंट आसा तांच्या मुजारी एक व्हड जबाबदारी आसा मोहन गांवकार हांकां निवडून हाडपाची आणि तांचेर सोंपयल्लो विश्वास जो आसा त्या विश्वासाक आमी सगळ्यांनी मुखार येवन तेंको दिवपाची गरज आसा. कारण आमी जाणात भारतीय जनता पार्टी एक सादो कार्यकर्तो पासून अशें पादांकरात करीत जाणें ह्या भारतीय आणि भारत देशात एक आपली खास ओळख करून दिली. विनय तेंडुलकर आमचे कडेन आसा, सर्वानंद भगत सर आमचे कडेन आसा आणि हांच्या सगळ्यांच्या मार्गदर्शनाचेर हांणी दाखयल्ली दिशा किंवा आमचे सीएम प्रमोदजी सावंत हांचे हात बळकट करपाची आणि तातूंतल्यानूच एक नवो भारत देश ज्या भारत देशाची स्वप्न आमी पळयला तो भारत देश बनोवपाची जबाबदारी आमचे कडेन आसा. आणि त्या निमतान आयज ही बसका हांगा आयोजीत केल्ली आसा. पुराय गोंयांत जिल्हा पंचायत निवडणुको जातल्यो आणि ह्या निवडणुकींतल्यान कितें साध्य आमी करूंक शकतात जाल्यार जे मन आणि ज्या मनांतल्यान अनेक गोष्टी भायर पडल्यात ते नरेंद्र भाई मोदीजी हांचे हात बळकट करून या देशाची घडी बसोवपाची एक जबाबदारी प्रत्येकाच्या माथ्यार आमच्या आसा. प्रत्येकान ती जबाबदारी पेललेली आसा आणि हीच अशा तरेन मुखार वचून 20 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा असंख्य अशा मतांनी आमी आमच्या जे आमचे लिडर्स जातले मुखार वचून झेडपी जातले तांचे हात बळकट करतले. तांकां फुडली लढाई लडपाक फुडले जैत प्राप्त करपाक आमी तांच्या सांगाताक रावपी हेच आमचें आद्य कर्तव्य आसा. आज मेरेन तें चल्लां. आयज आयच्या ह्या सभेक सगळे हांगा उपस्थित आसात आणि जेन्ना एक सभा जेन्ना आमी घेतात किंवा एखाद्या कार्यक्रमाचें आयोजीत करतात तेन्ना खरें म्हणल्यार घरांत आयिल्ल्या पाहुण्यांचें स्वागत करप हें आमचें कर्तव्य आसता आणि त्या कर्तव्याक धरूनच आमी हांगा स्वागतपर भाशणान सुरवात करया. तो वेळ मेरेन आमचे चीफ मिनिस्टर आमच्या मदीं येतले हांगा आणि चिन्मयी नायक सावड्डेचे सरपंच हांकां विनंती करता तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. सगळ्यांना नमस्कार. आईच्या आमच्या येता त्या 20 तारखेच्या इलेक्शनाच्या जिल्हा परिषदेचे आईचे मिटिंगी तयारी करपा खातीर आमचे कडेन आयज उपस्थित आसतलो आमचो गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतजी, तशेंच आमचो जनरल सेक्रेटरी भगत सर, तशेंच विनय भाई, मंडळाचो अध्यक्ष कपिल नाईक, तसोच दामोदर आमचो दाबाळचो सरपंच, मोलेची सरपंच बाळोरेगडो, तसोच ह्या वॉर्डाचा आंगणवाडीचो पंच सदस्य निलेश दारीश, इलेक्शन कमिशनर शशिकांत नाईक, आमचे दिप्ती संगवी नाईक, आमचे उन्नती, तशेंच बाबू, उपस्थित माझे सगळे मोगाळ सगळे माझे सावड्डेकार भाव भयणांनो. येता त्या 20 तारखेक येणाऱ्या इलेक्शनाक आमचे जिल्हा पंचायत सदस्याचे इलेक्शन जावपाचें आसा आनी त्या निमित्तानच आयची खास ही मिटींग घेतली आसा. म्हाका सांगपाक खूब खोशी दिसता कारण ह्या वेळार आमचे डॉ. प्रमोद सावंत सरान आयज एक आमकां बरो कॅन्डिडेट आमचे मदीं उपस्थित केलो आसा आनी तो म्हणल्यार आमचो मोहन भाई. सगळ्यांचें नांव ताणें लास्ट घेता कारण तो कॅन्डिडेट आसा आनी आमचे खातीर खास तो आयज आमकां सगळ्यांक लास्टाक मार्गदर्शन करलो. पूण एज अ सरपंच म्हणून सगळ्यांक तुमकां वेलकम करपाक म्हाका दिल्लें आसा त्या खातीर हांव सगळ्यांक आमची उपस्थित सगळे स्टेजीचेर तशेंच म्हाजे सगळे कार्यकर्त्यांच्या मन खात्यांतल्यान तुमचे सगळ्यांक स्वागत करता. येता ते 20 तारखेक आमच्या भारतीय जनता पार्टीन आमकां एक बरो कॅन्डिडेट दिला. आमचो मोहन भाई सांगपाक म्हटल्यार कोणाक वळख करपाक गरजच पडना कारण मोहन भाईचें जें कार्य आसा आमचें तें आमी पळयता तो पयलीं एक्स सरपंच जावन गेलो आनी आतां तो एस टी मोर्चा लिडर आसा. तसोच तो 1999 साकून आमच्या ह्या पार्टी खातीर वावरता. आमची भारतीय जनता पार्टी ही जे आमी काम करता ते समजता आमची
जे पार्टी खातीर वावरता त्या खातीर ताका ई तिकेट मेळिल्लें आसा त्या खातीर आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री सगळ्यांक पयलीं ताका थँक्यू म्हणटा कारण असे कॅन्डिडेट काडला जो आमच्या मुळांतल्यान जो आमच्या दाबाळ पंचायती सरपंच म्हणून कार्यरत आसलो आनी आतां तेजी आवय पंच म्हणून आसा आनी म्हाका दिसता ताका खंयच्या मळार जावं ग्रासरूट लेवल ताका कांयच खबर ना अशें म्हणना कारण तेणें सगळे णव्याण्णवांतल्यान आमच्या ह्या पंचायतीचेर गांव कसलो कारभार असलो सांबाळ आसा आनी एक असो कॅन्डिडेट जो वेवस्थीत रितीन आपली कार्य हे भारतीय जनता पार्टी मुखार व्हरूंक शकता आनी जेणे करून आमकां दिसता खंय तरी आमकां फाटीं उरपाना भारतीय जनता पार्टी ही सदोदीत आमचे मदीं कार्य केल्ली पार्टी आसा आमी आयज पळयता आमची भयण आसतल्यो ज्यो म्हयन्या म्हयन्या आमकां एक खंय तरी आदार मेळटा तो भारतीय जनता पार्टी वटेच्यान मेळटा आनी खंयची बायल आमची फाटल्यान वरपाना आयज ह्या इलेक्शना खातीर समेस्त म्हाका दिसता आमची हांगा सावड्डे तशें काले आनी दाबाळ अशे तीन आमकां पंचायत लागता आनी ह्या तीन पंचायती मदीं आमकां कॅन्डिडेट आमचो मोहनबाई आसा येता ते 20 तारखेक आमी खंयच म्हाका दिसता फाटीं उरपाना आमचे मोहनबाई इलेक्ट करपाक तशेंच आमचे भारतात आमचें पार्टीचें जें चिन्ह आसा कमळ हें आमी यशस्वी रितीन येतले एक 22 तारखेक आमी उलयिल्लें हितून निश्चिंत आसा आनी तुमचे सगळे आमचे समर्थक तशें आमचे सगळे कार्यकर्ते हे हितून आमकां तुमच्या सगळ्यांचो आदार जाय कारण ही पार्टी आमकां मुखार व्हरता जाल्यार तुमचे सगळ्यांचें समर्थन जाय आनी हितून आयज मिटिंगेक आमचे मदीं उपस्थित आमचो प्रमोद सावंत सर आसतलो तसोच आमचो सावड्डेचो आमदार आसतलो जो तुमकां आयज मार्गदर्शन बरे भशेन करतलो हितून तुमी एक थंडपणान आयकून घेवचें आनी येता ते हे इलेक्शनाक कमळ हें आमचें निश्चित तुमी उलोवचें सगळ्यांक देव बरी करून तशें सगळ्यांक वेलकम एकदां करून देव बरें करूं सावड्डेच्या सरपंचा चिन्मयी नायक हांणी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिलो मुखार वता आसतना आमच्या मदीं आसात दामोदर बांदेकार किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचे सरपंच तांकां ह्या वेळार एक दोन उतरां उलोवपाची आमी विनंती करतात देव बरें करूं आमचे जनरल सेक्रेटरी समानंद भगत सर हे आमच्या मदीं आसात आनी आमी जायते वेळा सरांचें नांव आयकतात आज तसो थोडोसो बदल करतात आनी आमचे मंडळ अध्यक्ष कपिल नायक हांकां विनंती आसा हॅलो येता ते 20 तारखेक जे इलेक्शन आसा ताच्या लागून भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट लागून हो प्रचार सभा जाहीर केल्या त्या सभेक उपस्थित आसा आदले MP तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे आदले अध्यक्ष तशेंच आदले मिनिस्टर आमदार ह्या भागातले सगळ्यांक वळखीचे अशे विनय भाई तेंडुलकर तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी सर्वानंद भगत भाई ह्या वाठारांतली सरपंचा चिन्मयी नायक ह्या भागातलो कॅन्डिडेट मोहन गांवकर निलेश तारी पंच मेंबर
तसेच दाबाळचे सरपंच दामो बानेकर, कालेचे सरपंच बाळो रेकडो, तसेच दिप्ती संघवी, उन्नती वडार, बाबू दीपक सावंत, कालेचे पंच बबन गांवकर, सावड्याचो धाड्यावयलो पंच माझो मित्र शशिकांत नायक, आणि ह्या इलेक्शन जो मोहनाचं इलेक्शन हेच्या आणि माझे मुखार बाकी सगळे 5 मेंबर भारतीय जनता पार्टीचे प्रमुख कार्यकर्ते आणि भाव भयणां. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना टिकेट दिता आसतना ST हो रिजॉल्व जालो आणि ST हो रिजॉल्व जालो दुसरे ऑप्शन म्हणजे आनी कोण दावेदार नासलो. तेन्ना मोहनभाई एका आमचो भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलो. त्याच्या भितर डिक्लेअर करतना फाटी फुडें जावपाक जावना, कारण तेजे जे लोकां मदीं आसलेलें काम तेणी हेच्या पयलीं भारतीय जनता पार्टीचें जे सातत्यान केल्लें काम हें पळोवन भारतीय जनता पार्टीन ताका टिकेट दिल्या. आनी तो आयज आमी प्रचाराक प्रत्येक गांवां भोंवता, सावड्ड्यान, काल्यान, मागीर काल स्वता हांव तेज्या वांगडा आसलो दाबाळ पंचायतीन, हळुल्या गांव, कामरगांव. जे पद्दतीन लोक ताका सपोर्ट करतात, जे पद्दतीन तेज्या खातीर स्वताच्यान लोक प्रचारा खातीर घराघरांतले लोक भायर सरता, हे पळोवन तेजो ह्या मतदारसंघाचो मोग आनी माया पळोवन म्हाका मात्तूय दुबावना. हें सीट जें आसा आमचें दोनी म्हणजे ते सायडीन रुपेश देसाय आनी हे सायडीचो मोहन गांवकर हो मोठ्या हायेस्ट लिडान जिखतलो, हेतून मात्तूय दुबावना. तरी पूण जे प्रत्येक कार्यकर्ते आसा आनी जे वोटर्स आसा सगळ्यांनी आपले पद्दतीन आपले, आनी हांव सदां पळयता आसतना जे आमचे हांगासरले सावड्ड्या मतदारसंघाचे 17 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कार्यकर्ते आसा, पंच मेंबर आसा, ते बारीक कार्यकर्ते स्वताचे इलेक्शनाचे वावरता. हे आमी मोहन गांवकर जेन्ना आमी प्रचारा खातीर सावड्ड्या मतदारसंघात भोंवता तेन्ना आमकां दिसून येता. तेन्ना हें तुमचे सगळ्यांचे श्रेय आनी कार्य पळोवन आमकां हो सीट भरपूर खूब मोठ्या लिडान जिखतलो आनी गोंयांत हायेस्ट लीड घेवन हो सीट जिखतलो. हेतून मात्तूय दुबाव परत एकदा तुमी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी मोठ्या नेटान येता ते 20 तारखेक सगळ्यांनी मतां मारची, भारतीय जनता पार्टीचें कमळ फुलोवचें आनी मोहन गांवकराक झेडपी करचो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हे आशिल्ले आमचे मंडळ अध्यक्ष कपिल नाईक. फुडें वता आसतना हांव उल्लेख करतालो सर्वानंद भगत सरांचो. सर्वानंद सरांचें नांव जेन्ना जेन्ना आमी आयकता तेन्ना पक्षा खातीर ओपून दिल्लें अशें एक व्यक्तिमत्व, पूण तांची खास ओळख आसा. सर्वत्र आनंद पसरपी अशें व्यक्तिमत्व वळख खंयच दिताय जावचें ना. हांव सर्वानंद भगत सरांकूच विनंती करता ह्या वेळार तांणी एक उतर आमकां सांगची, मार्गदर्शन करचें. आयच्या सावड्डे मतदारसंघातल्या ZPच्या इलेक्शनाच्या निमतान आमी सगळे एकत्रीत जमलात. तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. माझे उपस्थित आसात भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ नेते, आदले मंत्री, आदले खासदार, आदले प्रदेशाध्यक्ष, आमचे सगळ्यांचे नेते विनय भाई. त्याच प्रमाणे तुमचे सगळ्यांचे लाडके उमेदवार मोहन गांवकर, तिन्ही पंचायतीचे सरपंच, या मतदारसंघाचे अध्यक्ष, तसेच माझे बसले सगळे पंच, पक्षाचे पदाधिकारी, उपस्थितांमध्ये हजर असलेले सगळे पंच, पदाधिकारी, सगळे मोगाळ भाव भावान भयणीनो. आमकां खबर आसा 20 तारखेर ZPचें इलेक्शन. मोहना बरोबर असंख्य कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघात डोर टू डोर भोंवपाक लागले आसात आनी ताका एक बरो प्रतिसाद ह्या मतदारसंघांतल्यान मेळपाक लागला. आज विरोधात जर कोणी जर भोंवतात जाल्यार सुद्धा आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे वैशिष्ट्य आनी विरोधाचे वैशिष्ट्य जर कितें आसत जाल्यार आमकां खबर आसा भारतीय जनता पक्ष हो जगातलो सगळ्यांत व्हडलो राजकीय पक्ष आसा. आनी अशा राजकीय जगातल्या सगळ्या व्हडल्या राजकीय पक्षाची जिल्हा पंचायतीची उमेदवारी मोहन गांवकर हांकां मेळिल्ली आसा. ती कित्या खातीर तर एक तळागाळांतल्यान काम करपी सादारण कार्यकर्तो, सामान्य कार्यकर्तो, जी जबाबदारी पक्षान वेळोवेळी दिली ती जबाबदारी आपले कर्तव्य म्हणून प्रत्येक वेळार करणारो असो सामान्य कार्यकर्तो. मित्रांनो, एक याद करात, भारतीय जनता पक्ष आणि इतर राजकीय पक्षामध्ये आमी जर कितें डिफरन्स जर म्हणटात जाल्यार तो हो डिफरन्स आसता की सामान्यातलो सामान्य कार्यकर्तो सरपंच जावं शकता, सरपंच जावं शकता, जिल्हा पंचायत मेंबर जावं शकता, आमदार जावं शकता, मंत्री जावं शकता, मुख्यमंत्री जावं शकता आणि खुद्द प्रधानमंत्री सुद्धा भारतीय जनता पक्षाचा सामान्य कार्यकर्तो जावं शकता. आज आमचेर एक मोठी जबाबदारी आसा की ह्या जिल्हा पंचायतींतल्यान मोहन गांवकर हांकां भरघोस मतांनी निवडून आमी धाडपाक जाय. तर कित्याक धाडपाक जाय?
केंद्रात नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वासकल आमचे सरकार आसा, गोंयांत तो प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वासकल आमच्या राज्यात सरकार आसा. या मतदारसंघात गणेश भाऊ यांच्या नेतृत्व आसा आमदार म्हणून. या पंचायतीचे अनेक सरपंच असतात, अनेक पंच आमच्या बरोबर असतात आणि या राज्याचा विकास ज्या तरेन जाता तो आम्ही सगळ्यांनी अनुभवलेलो आसा आणि पळयलेलो आसा. तोच विकास झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जो फंड कितें झेडपी घेतात त्या फंडाच्या माध्यमांतल्यान जो विकास आमकां करपाक जाय तो करून दिवपा खातीर मोहनाक आज आमकां निवडून परत एक फावटी भारतीय जनता पक्षाचे कमळ ह्या मतदारसंघांतल्यान धाडपाक जाय. परत कित्याक म्हणलें कारण सुवर्णा तेंडुलकर ह्या मतदारसंघांतल्यान झेडपीच्यो उमेदवार म्हणून निवडून आयल्यो आणि झेडपीच्यो अध्यक्ष सुद्दां जाल्यो. म्हळ्यार केदो मान ह्या मतदारसंघात मेळ्ळो सुद्दां पळय. आज ह्या मतदारसंघातलो आमदार गोंय राज्याचो स्पीकर आसा. ह्या मतदारसंघातल्यान निवडून आयिल्ली फाटली झेडपीच्यो अध्यक्ष जाल्यो. अशा वेळाचेर आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघातल्यान सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर सगळ्या मतदारांचेर एक जबाबदारी आयिल्ली आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरपा खातीर तेजे हात बळकट करपा खातीर तो जी विकासाची कामां ह्या गोंय राज्यांत करता तेका आमी पोचपावती दिवपा खातीर आमच्या मतदारसंघातल्यान एक झेडपी उमेदवार आमकां मोहन गांवकाराक निवडून दिवपाक. आनी विरोधात कितें उलयतले, विरोधका कडेन विशय ना. आम्ही भारतीय जनता पक्ष राजकारण जे करतात ते समाजकार्या खातीर करतात. समाजातल्या शेवटच्या मनशापर्यंत भारतीय जनता पक्षाचो किंवा गोंय राज्याच्या सरकाराचो जो विकास आसा तो शेवटच्या मनशापर्यंत पावपा खातीर अंत्योदय मंडळान तेका थंय पावपा खातीर आमी राजकारणान काम करतात. आणि हे राजकारण करता आसतना आमकां सरपंच आसतले, पंच आसतले, जिल्हा पंचायत आसतले, आमदार आसतले, एका प्रत्येकाक अकाउंटेबिलिटी आसता. कितें अकाउंटेबिलिटी आसता की तू जे काम करता पळय ते कितले पर्यंत लोकां मदें तूं वता, लोकां कडल्यान कितले कामां तुजी माध्यमांतल्यान जातात, तू विकासाक कितलो हातभार लायता, एका सगळी भारतीय जनता पक्षा भितर अकाउंटेबिलिटी आसा. आज आमकां गरज आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्व या गोंय राज्यात जे आसा तेका तेजो वयलो विश्वास, तेजो वयलो प्रेम तुमी जो दाखयल्लो आसा फाटल्या 12 वर्सां तो दाखोवपाक परत एक फावटी संदी आमकां आयिल्ली आसा. झेडपी मोहन गांवकार एका काम करपाची खूब उमेद आसा कारण कितें जबाबदारी दिली ते व्यवस्थितपणे काम आपली जबाबदारी करता. आज तुम्ही जे मत मोहनाक मारतले ते मत जे असतले या मतदारसंघातलो आमदार गणेश गांवकाराक असतले. तुम्ही जे मत मारतले ते मत असतले या गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री तो प्रमोद सावंताक असतले. तुम्ही जे मत मारतले ते मत असतले गोंय देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांका असतले. आज तुम्ही जर पळयत 2012च्या नंतर आज या देशाचो विकास ज्या गतीन जाता, देशाचे सेल्फ डिफेन्स जो आसा, आमचो सुरक्षा जी आसा, ज्या तरेन देशाचे नेतृत्व तो आमचे प्रधानमंत्री करतात ते जर पळयत जाल्यार आमी सगळे कार्यकर्ते आमचे सगळ्यांचे मान जे आसा, छाती जी आसा गर्मान फुलून वतात. म्हणून मित्रांनो तुम्ही ह्या खेपेक तुमकां एक स्वर्ण संधी आयिल्ली आसा. जिल्हा पंचायतीचो सदस्य म्हणून गणेश आमचो मोहन गांवकार जो आसा, गणेश गांवकार यांच्या नेतृत्वा सकल ज्या मतदारसंघातलो तेका निवडून दिवपाक जाय. तुम्ही सगळे काम करतातच पण आम्ही या खेपेक हे इलेक्शन जे आसा आमकां संघटनेच्या आधाराचेर जिखपाक जाय. म्हणून आमच्या ह्या मतदारसंघात 21-22 जे बूथ आसा त्या प्रत्येक 22 बुथाचेर आमची रचना लागलेली आसा. त्या भागातले कार्यकर्ते, त्या भागातले सरपंच, पंच, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आणि सगळ्यामध्ये वतले आणि आपापल्या भागात आमकां प्रत्येक बुथाचेर मी इलेक्शन जिखपा खातीर जो कितें प्रयत्न करपाक जाय तो आमी करतले. लोकांक जे कशें कन्विन्स करपाक जाय त्या प्रमाणे आमी करपाक जाय. काही जाणांचे काही कितें कामां जाल्लो आसतले, काही गोष्टी उरलेल्यो आसतल्यो पण आमचें सरकार आसा. आज खुद्द मुख्यमंत्री या मतदारसंघात येतात. आज त्यांची तिसरी बैठक, एक बैठक जाल्लो रद्द जाली, दुसरी बैठकीत ते हांगा येतले, हेवूय तुमकां मार्गदर्शन करतले आणि तुम्ही त्यांच्या नेतृत्वाचेर आजपर्यंत भारतीय जनता पक्षाचो जो विश्वास दवरलो आसा, जो प्रेम दाखयलो आसा, तसोच विश्वास, तसोच प्रेम येणाऱ्या काळात ते तुम्ही सतत आमच्या या मतदारसंघातल्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पक्षाचेर दवरचो. त्या विश्वासाक आमी पात्र करतात. आमी जे कितें करतात आमचो गव्हर्नमेंट जो आसा तो परफॉर्मन्स, आमी पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स करतात. आमी डिस्ट्रक्टिव्ह पॉलिटिक्स भारतीय जनता पक्ष केन्नाच करता. ही आमकां खबर आसा, ही आमची जमेची बाजू, केंद्रांतल्या राज्यांतल्या सरकार जे आमचें आसा ही जमेची बाजू आसा. म्हणून प्रत्येकाने खंय तरी झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जे कितें कामां ह्या मतदारसंघात करपाक जातात ती करपाची स्वर्ण संधी जी आमकां आसा ती तुम्ही मोहन गांवकाराक मोठ्या मताधिक्यान ह्या मतदारसंघातल्यान निवडून धाडचो आणि प्रत्येकान आपलो खारीचो वांटो. कारण आमी देशाचे नेतृत्व करपी प्रधानमंत्री जे आसात आमचे नरेंद्र मोदी त्यांचेर विश्वास आमी ह्या मतदारसंघातल्यान दाखयतले. गोंयभरांतल्या 40 मतदारसंघातल्यान भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आज इलेक्शनाक उतरलेले आसात. मित्रांनो, या 40 मतदारसंघात तुम्ही जर भायर सर्वे पळयत जाल्यार आमकां 40 मतदारसंघातल्यान विजय जो आसा तो आमचो निश्चित आसा. कारण विरोधका कडेन मुद्दे कांयच ना, विरोधका कडेन कन्स्ट्रक्टिव्ह पॉलिटिक्स म्हणटा ते कांयच ना.
ओन्ली डिस्ट्रक्टिव्ह. आणि आमचे जे राजकारण आसा ते पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मन्स. समाजातल्या शेवटच्या मनशापर्यंत सरकाराचो वेगवेगळो जो बेनिफिट आसा तो पावोवपा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चरचो डेव्हलपमेंट, मनुष्यबळाचो डेव्हलपमेंट एकमेव ध्येय तळमळकार दवरून भारतीय जनता पक्षाचं सरकार काम करता. आज अनेक योजना स्वर्गस्थ मनोहर भाईच्या नेतृत्वात ज्या वेळाचेर ह्या गोंय राज्यात रावले त्या वेळाचेर आम्ही पळयल्ले आसात. आमची लाडली लक्ष्मी आसतली, गृह आधार आसतलो, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसतल्यो, अनेक स्किमी महिला भगिनी खातीर आसतल्यो, भुरग्यां खातीर आसतल्यो, तरुणां खातीर आसतल्यो ह्या सरकारान राबयल्ले आसात. आज जो प्रमोद सावंत त्यांच्या नेतृत्वाखाली सरकार आसा त्यांनी एक म्हजी घर योजना राबयल्ली आसा. मित्रांनो, अनेक वर्सां जाली आमी पळयतात आमचे भाव जे आसात खंय तरी 20 पॉइंट प्रोग्राम आसतले, कोमल नदीच्या एरियान आसतले किंवा अनेक घरांनी रावताले, अनेक जाग्यार रावतात, पण कोणाचेच घर आपल्या कायदेशीर घर नावाचे नसले. अशे म्हणायचे काही राजकारणी जे इलेक्शनाक येताले तांकां धमकी दिताले, फटयताले, विचारताले, सांगताले आज जर तुम्ही आमी मत मारना तुमच्या घरा आमी मोडटले. पण आज ही धमकी कोणी भिवपाची गरज ना. कारण जो प्रमोद सावंतान कायदो करून घेतलो आसा की सगळ्यांची घरां कायदेशीर करून दितलो आणि जेणे करून मनशाक अन्न, निवारा आणि वस्त्र म्हणटा पळय त्याचो सुख समाधान मेळपा खातीर भारतीय जनता पक्षाचं सरकार कटिबद्ध आसा. परत एक फावटी तुमचे कडेन हांव विनंती करता, तुम्ही मोठ्या संख्येन प्रत्येकाक ह्याच मतदारसंघात तशेंच त्या वाटेनी बी आमचो उमेदवार जावन आसा रुपेश देसाय. तुमचे सोयरे आसतले, तुमचे फ्रेंड आसतले, गोंयभर तुमचे आसतले. कारण गोंय एक ल्हान राज्य आसा. गोंयांत आमी प्रत्येकाचे नाते आसा, सोयरे सोयर आसा, त्या भायर आमचे वेल विशय आसा. तुम्ही सगळ्यांक सांगपा जाय की ह्या देशात आणि ह्या राज्यात फक्त आणि फक्त भारतीय जनता पक्षा शिवाय पर्याय ना. कोणी कितलेय उमेदवार येऊन फक्त भारतीय जनता पक्षाचोच उमेदवार या मतदारसंघातल्या निवडून येतो. परत एक फावटी तुमचे कडेन हांव विनंती करता की तुम्ही मोठ्या उमेदीन, कारण भारतीय जनता पक्षाचे कार्य सतत कार्य चालू असता आणि हो इलेक्शन वेळार एक उत्सव, ह्या उत्सवान आमी सगळ्यांनी मोठ्या उमेदीन भागीदार जावया आणि आमचो जो खारीचो वांटो आसा तो उचलून ह्या मतदारसंघातल्या मोहन गांवकार एका मोठ्या उमेदीन आमी जिखून धाडया. तुम्ही सगळे काम करतले अशी आशा व्यक्त करता. तुम्ही सगळ्यांनी देव बरें करून म्हणटा म्हाका उलोवपाची संधी दिली ताचे खातीर सगळ्यांचो धन्यवाद. देव बरें करूं सर. आणि आता मुखार वता असताना जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून ताणी वावर केला, अध्यक्षपद भूषयला आणि आज गोंय राज्याच्या महिला मोर्चा अध्यक्षा म्हणून तांचे खासियत आसा. अशें सुवर्णाताई तेंडुलकर ह्यो आमच्या मदीं आसात. काही दिसां पयलीं तुमी जर एक बूक वाचनाक तुमच्या आयला आसत काय जाल्यार कार्यसिद्धी, ह्या कार्यसिद्धी बुकांतल्यान ताणी दाखोवन दिल्लें आसा की जिल्हा पंचायतच्या मळार कितलें काम करपाक येता. कारण तो बूक काढून जर तूं खऱ्या अर्थान वाचलो आनी पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत तरी जिल्हा पंचायत अंडर जितली कामां जाल्ली आसत तातूंत सुवर्णाताई ह्यो अग्रेसर निश्चितपणान आसतल्यो. ताळयो फावतात तांकां तांच्या कार्याक. कारण तांणी दाखोवन दिल्लें आसा की ह्या तरेन आनी त्याच पावलांचेर पावल घेवन आमच्या मोहन गांवकार तितल्याच नेटान मुखार वचपाचें आसा. तर आमी आयकुया सुवर्णाताई तेंडुलकर हांकां. सगळ्यांना नमस्कार. 17 सावर्डे जिल्हा पंचायत मतदारसंघ या मतदारसंघाचा जिल्हा पंचायत उमेदवार मोहन गांवकर यांच्या प्रचार सभेत आज आमच्या मध्ये थोड्याच वेळात येवपाचे आसा. आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच गोंय राज्याचे सभापती आणि या भागाचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर हांगा हजर आशिल्ले आमचे आदले राज्यसभेचे खासदार, ह्या भागाचे आदले आमदार मंत्री विनयभाई, तशेंच गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी सर्वानंद भाई, मंडळाचे अध्यक्ष कपिल, उमेदवार मोहन, सगळ्यांची नावं घेना बाकीचे आणि उलोवपाचे आसा. व्यासपीठामध्ये सगळ्या तिन्ही पंचायतीचे सरपंच, पंच मेंबर उपस्थित आशिल्ले, पत्रकार बंधू, सगळे म्हणजे मान्यवर, सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकयल आमच्या गोंय राज्याचो जाल्लो चौफेर विकास आमी सगळ्यांनी पळयला. आणि त्याच धर्तीचेर फुडें वचून वता आसतना आमी पळयला की आमचे आमदार आसतले किंवा झेडपी आसतले, पंचायत मेंबर्स आसतले, यांच्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जो विकास जाला ताका लागून लोकांक आतां एक विश्वास बशिल्लो आसा. खरो जर विकास कोण करूंक शकता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार करपाक शकता. हे सगळे लोकांक विश्वास बशिल्लो आसा. फक्त एकूच गरज आसा, आमी गांवागांवांनी वचून प्रत्येकाक समजून सांगपाची गरज आसा. सर्वानंद भाईन आतां उलयता आसतना जायत्या स्किमीचो उल्लेख केलो. त्यो ज्यो स्किमी आसा म्हाका दिसता एकूय घर अशें आसचें ना की भारतीय जनता पार्टीची स्कीम तांच्या घरा पर्यंत पावली ना. फक्त एकूच गरज आसा ती म्हणजे आमी प्रत्येकान वचून ताका जाणीव करून दिवपाची आसा.
आज आमच्याकडे खूपशा स्किमी असलेल्यो सर्वांत पयलींच्या उल्लेखांतल्यान एक उरलेली स्कीम म्हणजे आमची आसा ती प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, हेच्या मार्फत आज आमकां सगळ्यांक फुकट रेशन मेळटा. हे सुद्दां सगळें जें आसा आनी आमकां थोड्या लोकांक ताचो कांय फरक ना, पूण खुबश्या लोकांक असो फरक आसा की त्या मेळपी हेजेरूच थोड्यांचे उदरनिर्वाह चलता. ह्या खातीर सगळ्यांनी आमी वोकल जावपाची गरज आसा. आमी एक गोष्ट लक्षात दवरपाची गरज आसा, भारतीय जनता पार्टी ही सर्वसामान्यांचो पक्ष आसा आनी जो कोण कितें काम करता ताची दखल निश्चित घेतली वता हें हांव म्हाज्या वयल्यान तरी सांगपाक शकता. एक सादें बूथ कार्यकर्ता म्हणून म्हजो प्रवास सुरू जालो आनी तो प्रवास सुरू जावन हांवें महिला मोर्चाचे अध्यक्ष जावपाची 2 वेळा ह्या मतदारसंघाची संदी मेळ्ळी. ताजे नंतर महिला मोर्चा गोंय राज्याचे उपाध्यक्ष जावपाची संदी मेळ्ळी. ताजे नंतर गोंय राज्याचे उपाध्यक्ष जावपाची संदी मेळ्ळी आनी आतां म्हाका महिला मोर्चा गोंय प्रदेश अध्यक्ष जावपाची संदी मेळिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे पयर डिक्लेअर केलें तेन्ना बालभवन गोवाच्या उपाध्यक्ष जावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. हे सगळें म्हणजे हेजे वयल्यान आमकां दिसून येता भारतीय जनता पार्टी ही सर्वसामान्य लोकांची आसा आनी केल्ल्या कामाची ती निश्चित दखल घेता. तुमी सगळ्यांनी म्हाका 10 वर्सां खातीर निवडून दिलें. 10 वर्सां निवडून दिता आसतना हांवें म्हणजे आमचे आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई तशेंच आमचे सदानंद सिंग तानावडे अध्यक्ष, आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आतांचे आमचे अध्यक्ष दामोबाई हे सगळ्यांच्या मार्गदर्शना सकयल काम करता आसतना येवपी 3 पंचायतींनी म्हणजे काले आसतली, सावर्डे आसतले किंवा दाभाड आसतली, ह्या 3 पंचायतींनी काम करता आसतना वाड्यांनी वचपाचो प्रयत्न केलो. तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद, तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य हाका लागून म्हाका दक्षिण गोवा अध्यक्षपदी बसोवपाची संदी मेळ्ळी. असोच तुमचो आशिर्वाद आणि तुमचं सहकार्य आमचो जो कॅन्डिडेट आसा आता येणारो जो आसा मोहन गांवकर ताकाय तुमचो आशिर्वाद आनी सहकार्य आसचें आनी तुमी ताका भरघोस मतांनी निवडून दिवचें अशें हांव तुमचे कडेन विनंती करतां. आमचे देशाचे पंतप्रधान माननीय आमचे नरेंद्र मोदीजी तशेंच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या देशाचे पंतप्रधान यांचे स्वप्न आसा की 2047 पर्यंत विकसीत भारत करप, देश आत्मनिर्भर करप. त्याचप्रमाणे फुडें वता आसतना गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री यांचे स्वप्न आसा की आमचे भांगराळे गोंय करता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय करप. हे स्वप्न साकार करपा खातीर आमी सगळ्यांनी आमचोय खारीचो वांटो उचलता आसतना ह्या सावर्डे मतदारसंघांतल्यान परत एकदां आमकां कमळ फुलोवपाचें आसा आनी आमी तुमी सगळीं जाणां मेळून परत एकदां सावर्डे मतदारसंघात कमळ फुलोवया अशें हांव तुमचे कडेन अपेक्षा करतां. त्याच प्रमाणे आमचे येता त्या 20 तारखेक आमी सगळ्यांनी आपापल्या जे वाठारांत लोक आसा तांकां हाडून भरघोस मतांनी आमी शिक्को मारून कमळाचेर शिक्को मारून आमी मोहनाक निवडून दिवया अशी हांव तुमचे कडेन विनंती करतां. आनी म्हाका तुमी सगळ्यांनी 10 वर्सां जे बरें सहकार दिलें त्या बद्दल तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी परत ते सगळे आमकां उलोवपाची संदी दिली त्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सदिच्छा भावी गांवकारांका विनंती आसा वेदीर येवन बसपाक येवपाक आनी मुखार वता आसतना जाणी आमदारकी भोगली, जाणी गोंय राज्य विधानसभा खासदार पद गणपत नायक हे आमच्या मदीं पावल्ले आसात. तांकां विनंती करता ह्या वेदिकेचेर येवन बसपाक येवपाक. आमदार, गोंय राज्याचे विधानसभा खासदार, त्याच भशेन वनमंत्री अशी अनेक पदां जाणी भुसयली आनी दाखोवन दिलें की कार्य कशा पद्दतीन मुखार व्हरप, मनां कशी जुळप, प्रत्येक मनशाक मार्गदर्शन कशा प्रकारे करपाक जाता हाचें मुर्तिमंत उदाहरण म्हळ्यार विनयभाई तेंडुलकर आयज ह्या वेदिकेचेर आमच्या मदीं आसा. जाणी खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीची सेवा करता आसतना तान भूक विसरले ते. वत पावस हाची पर्वा न करता जाणी आपलो प्रयत्न सदोदीत दवरले ते विनयभाई तेंडुलकर हांच्या तोंडांतल्यान कांय शब्द आयकुपाक निश्चितच प्रत्येकाक आवडटले. हांव विनयभाई तेंडुलकरांक विनंती करता. सगळ्यांना नमस्कार. आजच्या सावर्डे जिल्हा परिषदेच्या निवडणुकीच्या निमतान आज आपल्या या कॉर्नर सभेक माचीर उपस्थित आमच्या पक्षाचे गोंय प्रदेशाचे सरचिटणीस बाब सर्वानंद भगत तसेच पक्षाचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब कपिल नाईक तसोच
जिल्हा परिषदेच्यो सदस्य आणि गोंय राज्य महिला मोर्चाच्यो अध्यक्षा सौ सुवर्णा तेंडुलकर, तशेंच गांवच्यो सरपंच बाय चिन्मयी नायक, तशेंच आमच्या आमदाराच्या घरकान भारतीय जनता पक्षाचा प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, मोहन गावकर तुम आगे बढ़ो. तसेच गालेचे सरपंच बाळू रेगडो, आमचे दाबाचे सरपंच माझे मित्र दामोदर बांदेकर, तसेच बाबा गणपत नाईक आमचे आमदारात आयले आसात. तसेच आमचे राज्य कारखाने सदस्य बाब विलास देसाई, आमचे सगळे पंचायती सगळे पंच मेंबर आणि सगळे उपस्थित आशिल्ले सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आणि भावांनो आनी भयणींनो, पत्रकार भाव उपस्थितां भितर खूब ज्येष्ठ जे आमचे कार्यकर्ते बाब उदय सावडेकर आसा, बाब विलास बिचोलकर आसा, बाब राजन नाईक आसा, बाब सालेलकर आसा, खूबशे अशे आमचे बांधव आसा. आनी ह्या हितूंतल्यान सगळे सावड्डे मतदारसंघांतल्यान सगळे आमचे कार्यकर्ते कामाक लागले. एक पक्षान दिल्लो मोहन गांवकर एक सादो सिंपल कार्यकर्तो, खाण कामगार, 1999 भारतीय जनता पक्षाचे काम करपी उमेदवार आणि ह्या हितूंतल्यान भरपूर पक्षाचे काम केले. आमचे दाबाळ पंचायतचे सरपंच जाले, बांडोळचे पंच मेंबर जालो आणि दुसरे फावटी परत लेडीज सीट जाल्ले कारणान आपले आईक दवरली आणि 700 मतांची बांडोळ बुथाचे 700 वोटिंग जाले, तितूंतले 551 मतां ही मोहन गांवकरांच्या आईक पडली त्या बुथाचेर. कितली तरी लोकप्रियता आसा. मोहन गांवकर हो एक सामान्य कुटुंबातलो, तेजो बाबा परशुराम पयलीं जनता पार्टी परशुराम ताका जाल्यार परशून वळखताले, पण जनता पार्टीचेर नाशिल्ली, नांगर आनी शेतकरी घेवन तेन्ना तो भोंवतालो. तेन्ना आमकां मतदारांना 300-350 मतां पडटाले. अशा कार्यकर्त्याच्या पुताक एक 15 कार्यकर्त्यांक तिकीट दिली आनी प्रामाणीक कार्यकर्तो. आणि हेका लागून आज मुद्दम आमचे मुखेलमंत्री खास आमचे कार्यकर्ते मार्गदर्शन करपा आयिल्ले आसा, ताका तेंचें स्वागत करता, आमच्या आमदाराचें स्वागत करता. आणि तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता, दाळबांगरा मतदारसंघातल्यान जिल्हा परिषद सदस्य आमचे बाबू रुपेश देसाई आसा, एक सामान्य कार्यकर्तो, युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आशिल्लो सावड्डे मतदारसंघाचो, मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी आसा आणि प्रामाणीक कार्यकर्तो. अशा दोन्ही उमेदवारांक आमी 20 तारखेक कमळाचे सिक्को मारता तुमी निवडून दिले अशें मागता आनी म्हाजे 2 शब्द पयले सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. आमचे उमेदवार जे आसात मोहन गांवकर हांकां 2 शब्द उलोवपाची विनंती ह्या वेळार आमी करतात. सगळ्यांना नमस्कार करता. माझ्या प्रचार सभेक तुम्ही सगळे आयिल्ले आसा. मेन म्हणल्यार आमचो गोंयचो लाडको CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमची बरी आसा आमचो स्पीकर भाऊ गणेश गांवकर, आमचो माजी मिनिस्टर तसो आमचो माजी आमदार विनयभाई तेंडुलकर, आमचे माजी सध्याचे जेटली सुवर्णा तेंडुलकर, आमचो सध्या कॅन्डिडेट आसा रुपेश आसा, आमगे बालाजी आसा सरपंच, आमगे टाउन सरपंच आमी सॉरी सर्वानंद भगत आमगे जनरल सेक्रेटरी आसा, सरपंच आमगेली चिन्मयी आसा, बाकी सगळे आमगेले गणपत विलास देसाई आसा, बाळू रेकडा सरपंच बाबू आसा, आमगेली बाबिया बबन निलेश उन्नती संगवी आनी दिप्ती, तुम्ही सगळे फुडल्याच्या मठपाटे आमगेले राजेंद्र नाईक आसा, आमगे विलास आसा, बाकी सगळ्यांची नांव घेयना. आयज जर खरें पळयत म्हाका एक बऱ्यान बरो दीस म्हाका केन्ना दिसूंक नासलें की म्हागेल्या प्रचाराक गोंयचो CM येतलो म्हणून. फर्स्ट म्हागेलो प्रचार आयज करपाक CM येयला आनी हांव इतलें सांगूंक सोदतां सावड्डे ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती आमची BJPची.
तुमकां एक सांगता आमचे जे भुरगे आसा खूब जाण भुरगे आहा जे खंय जावं आमचे कनेक्टेड आहा BJP तुमी म्हाका पळय आनी BJP रावा कंटिन्यू रावा कित्याक सांगल्यार हांव नेवणा BJP वोटर विनय भाई म्हाका मंडळाचेर घातलो आनी कंटिन्यू म्हाका पार्टी कडेन दवरलो 1990 2025 पर्यंत पार्टी आसा आनी तेजे जे मोबदला म्हणून म्हाका आयज तेणें टिकेट दिली आसा सो म्हाका जितले जे आमचे कार्यकर्ते आमचे सावड्डेचे तांकां एकच आसा कंटिन्युअसली रावा आनी जी कार्यकर्त्याची जी आमचे जर बारीक कार्यकर्ते आसा पळय न्हू त्याची जर कोणी दखल घेता जाल्यार ती BJP पार्टी आसा म्हाजे वयल्यान एक्झाम्पल तुमकां इतलेंच की सावड्डे हो आमगेलो जे हें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय न्हू ही सारकी BJPचो आमी बालेकिल्लो म्हणटा मदीं आमी हालता बिलताले पूण हांव आमचे जे यंग भुरगे आसा पळय म्हाका तुमचे कडेन रिक्वेस्ट आहा पार्टीचेर आमगेले विश्वास दवरा तुमी प्रत्येक जण जर कंटिन्युअसली हे पार्टी खातीर काम केलें तिकेट 100% खंयच्या पोस्ट तुमकां पार्टी दितली म्हाका सांगपा म्हळ्यार म्हाका CM हांव एक 2 शब्द सांगूंक सोदता वेगळे गजाल की आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय न्हू ती रिलेटेड टू मायनींग सो हांव स्वता मायनींग रिलेटेड डिपेंडंट म्हागेले ट्रक आसले सद्या ट्रक एकूच दवरलो बाकी सगळे विकचे पडले सगळे मायनींग जे लोक आसा पळय न्हू ते मातशें हें जाल्यार आतां CM आमगेलो चालू करता ऑलरेडी NS मायन चालू जाता पूण डेगाड आमी ऑलरेडी स्टाफाक पळय CM हातीन लेटर दिली आसा सो आतां चालू जातले आमगे थोडे आमच्या लोकांचे जे आसा न्हू मायनींग थोडेशे प्रॉब्लेम आहा जे इन्शुरन्स न्हू जे तेंगेले पासिंग टायमार जे टॅक्सीस आहा पळय तेजेर मातशें तुमी लक्ष दिवचें आनी आमकां सावड्डेकारांक मातशें तुमी एक आदार दिवचो म्हणून उलोवपाक खूब आसा पूण बाकीचे मानेस्त आहा सो हांव तुमचे सगळ्या कडेन रिक्वेस्ट करता म्हाका पार्टीन टिकेट दिला तुमी सगळ्यांनी म्हाका मत मारून म्हाका निवडून हाडचें म्हणजे देव बरें सॉरी आतां पळय मदीं रुपेश देसाय आसा प्रत्येक कडेन रुपेश देसाय कितें करता आपल्यालो प्रचार कमी करता आनी म्हाजो चड करता सो पूण आतां हांव तुमकां सांगता की म्हाकाय मत मारा आनी रुपेशा निवडून हाडा म्हाकाय मत मारा आनी तेकाय मत मारा आनी दोगांका आमकां कांबळ्यान मत मारा कित्याक पयलींच आमी दोगूय वयता आसा सुभाष भाई म्हणटा दोगूय येयले ना तुमी निवडून प्रत्येक जाण अशें म्हणटा सो तुमी सगळे ताका मत मारतले म्हाकाय मत मारतले निवडून हाडटले अशें हांव समजता आनी एक 2 शब्द सांगपा दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता देव बरें करूं देव बरें करूं मोहन मामानी तुमकां सगळ्यांक उलो मारला सगळ्यांक नमस्कार हांव घड्याळेक पळयतालो 10 मिनटां आसा म्हणून आनी तुमी सगळे हांगा तिश्ठता त्या खातीर आनी भाशण नाका म्हणून तर मुखार दवरलें आमी तूं गोंय येता तर ह्या सावड्डे मतदारसंघाच्या सावड्डे जिल्हा पंचायतीच्या मोहन गांवकाराच्या आमी प्रचार सभेक जमले आसा आनी पूण त्याच बरोबर त्या सायडीचो धारबांदोडेचोय आमचो उमेदवार आसा रुपेश बाब आनी असले ह्या मिटिंगेक आमचे मदीं हजर आसा आतां आमकां मार्गदर्शन करपाक येयल्या आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मागीर म्हाजे मित्रांनी आमचे एक ज्येश्ठ नेते विनय भाई बाकी सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना सगळे माचयेर बसलेले मानीस आनी म्हाजे मुखार आसलेले सगळे 1-2 नांवां खरें म्हळ्यार ती घेवंक जाय जाल्यार एक कोण आसले म्हणून कळ्ळें आमचो अदेगार सर आसा मागीर आमचो राजेंद्र बाब आसा बाकीचे मागीर मिडिया वाले सगळे आनी म्हजे मोगाळ भावानो भयणीनो हांव व्हडलें भाशण करचो ना पूण एकूच सांगता तुमकां की सावड्डेकारांचेर दोतोर प्रमोद सावंताच्या सरकारान सदांच तो कितें आसा आशिर्वाद बॅलन्स सदांच तो आमकां आमचे वाटेन झुकयला आनी एक अशें आतां मोहन उलयतना तुमकां कळ्ळें की मायनिंगाचो विशय तो सांगता तुमकां कितें कितें जे मायनिंगा लागून जे पळय आतां सद्याक केलें तें पूण हांव एक गजाल तुमकां मुद्दाम सांगता जितले लोक फायदो घेतले आनी फायदो घेवन जालो म्हणटकीर कडेक वयता न्हू ते मागीर तुमकां कित्याक कितें घालता कित्याचेर वॉट्सॅपाचेर मागीर ते व्हिडियो काडप आनी कितें करप आनी ह्या 8 दिसां इल्लेशे चड येतले व्हिडियो ते व्हिडियोचेर लक्ष दिनाका तुमी तुमचे ताकदीचेर त्या भुताचेर लक्ष दवरा बेनेल खबर आहा बेनेल म्हळ्यार काय तुमकां कोणाक खबर ना कित्याक आतां लोकांक बेनेल म्हळ्यार खबर ना कळ्ळें न्हू बेनेल म्हणजे झाडाचेर आसता दुसऱ्या आनी तें झाड कितें करता जाणा तें झाड उदक आपूण आपल्या पाळांनी
जे पळय आपल्याक काडटा पळय ती खावपाक ते ती बेंदेल खातात तेजे जगता आनी मागीर एक त्या झाडा समज दिसलें की बेंदेल मरपा जाय म्हणून जाल्यार पळयत बी मुद्दाम करूंक खंय ते खांदे बिंदे सुकलेले आसता तेजेर मागीर ती जगपाचो प्रयत्न करता आज जे पळय थोडे पळय लोक जे पळय आसा पळय ते बेंदेल आसता लक्षात दवरा की तुमच्या आदाराचेर तुमच्या ताकदीचेर ती सगळो फायदा घेतला सगळे घालते न्ही पूण तेका कितें आसा आतां ना सदां आपल्याकच कळपाक जाय अशा पद्दतीचे लोक जे पळय आसा पळय न्ही ते आमी एवॉयड करपाक जाय प्रत्येक फावटी हांव दोतोरा बरोबर 2012 आमदार आसा मदीं ब्रेक आसूं पूण सगळी स्टिमीचेर पाट कळपाक एका तेका दोतोर हांव आनी बाकीचे मेळून आमी भरपूर ह्यो स्टिमी करता आसतना एक मनशाक सुद्दां हांव कळपाक 30-35 लाख रुपया बेनिफीट मेळ्ळे आसा तातूंत ट्रकवाल्यांचो मायनिंगाचो विशय जो पळय आसा पळय न्ही तो सॉल्व जाला आनी आतां गाडी येतना सुद्दां तो विशय उलयला की लोकांक आतां काम सारकें चालू जावना ट्रकवाल्यांचे थोडे टॅक्स बीक्स पळय आसा पळय तितून आतां सांगलें ताका आज म्हाका दिसता सर्कुलर येयले आसतलें हांव नको खबर ना की ते जर समज जालें जाल्यार कितें जातलें की इमिडिएटली ताका पासींग बिसींग करून थोड्या सगळ्या बेनिफीट जाता आतां हो विशय सांगता आसतना हांव इतलें सांगता तुमकां की सावड्डेच्यान आमकां मोहन गांवकाराक जिखोवपाक जाय 3 पंचायती येतात किल्लपाल दाबाळ पंचायत ज्या पंचायतीचो कॅन्डिडेट आसा कोण मोहन आमचे काले पंचायत आसा काले पंचायत आमची सामकी स्ट्रॉंग वोट सावड्डे पंचायत आसा सावड्डे पंचायतीक तुमी आमचे सगळे स्ट्रॉंग वोट्स आसा लक्षात दवरा म्हाका दिसता 3 पंचायती आमच्या कॅन्डिडेटाक भरघोस लीड मेळटली आनी आमी आतां दोतोर पळय न्ही दोतोरा सांगून धाडपाक जाय की दोनी किडकेन जे पळय सीट आसा आमचे ते दोनी सीट जिखून हाडून आमी तुका सावथ गोवाची जिल्हा पंचायत घडोवपाक दितले हांव तुमचे कडेन परत सगळे कडेन विनंती करता खंयच्याय परिस्थितीक फक्त आपलो पूत सांबाळून आपलो पूत लीड करपाचें काम सगळ्यांनी करया आनी दोतोराक आश्वस्त करया की हे 2 सीट आमी तुका जिखून दिले सगळ्यांक चड चड देव धन्यवाद देव बरें करूं भाऊ आतां शेवटची एकच व्यक्ती हांगा उलोवपाची उरल्या आनी तांची वाट आमी पळयत आशिल्ले ते म्हळ्यार आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत तर सरा कडेन वचचे पयलीं आयच्या ह्या सुवाळ्यातले मानेस्त आसात तांच्या खातीर फुलां भेटोवपाचो एक आनंद उक्त करपाचो आशिल्लो ह्या मंडळाक आनी तेन्ना ती आमी कोणाचीच नांवां न घेता आतांच सुरवात करतात आनी दोतोराक पयलीं आमी भेटयतात थंयच्यान सुरवात आनी सगळे जे व्यक्ती आसात तांकां ही भेटयतात विनंती करता तांकां सगळ्यांक उबे रावनी आनी तुमी तांकां फुलां भेटोवन तांकां घेवपाक दिया तर फुलां भेटोवपाचो एक कार्यक्रम जालो आनी हातूंतल्यान आतां मुखार वता आसतना ताणें सदांच 2019 पासून धिरोदत्तपणान ह्या गोंय राज्याची सेवा केली ते प्रमोदजी सावंत सर तुमच्या मुखार उबे आसात तळागाळांतल्यान आयिल्लो कार्यकर्तो अशें म्हणया किंवा ज्या मनशान एक वेगळी नवी दिशा पळयल्या ताणें एक वेगळी क्रांती ह्या गोंयांत घडयिल्ली आसा आनी ती घडयता आसतना ताणें एकच विचार केला तो म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टी आनी ह्या गोंय राज्याचो प्रत्येक नागरीक जो आसा त्या नागरिकाचे बळगे वाडचे देखून आमचे आयज कर्तव्य आसा प्रमोद भाईंचे हात बळगट करप ताचे निर्णय जे आसा त्या निर्णयाक सहमत जावप कारण तो पळयता ते एकच स्वप्न पळयता ते ह्या गोंयचे स्वप्न पळयता उठता बसता ताच्या दोळ्या मुखार आसा ते स्वप्न ह्या गोंयचे आनी त्या तरेन जेन्ना जेन्ना प्रश्न उपस्थित जातात तेन्ना पोट तिडकीन म्हणून असो उबो रावची आमचो सिंह आमकां दिश्टी पडटा जाका एक खास मान आसा ताणें जो एक विश्वास मनोहरभाई पर्रीकारान दाखयलो त्या विश्वासाक पात्र जातना ताणें एकच ध्येय बाळगिलां आनी तें म्हणल्यार सर्वांगीण विकासाचें गोंय राजकीय शैक्षणीक सामाजीक आनी खेळा मळार उत्तुंग शिखर गाठचें हे प्रांजळ मत प्रमोद भाईंचे आसा आनी देखून प्रत्येकाक मना काळजा सकून उलो मारता आयच्या दिसा जशें भाऊन आत्तां म्हणलां की एक शाश्वती आमी दिवया आनी तातूंतल्यान ह्या गोंयांत भितर प्रमोदजींचें सरकार जें आसा तें बळकट सरकार जें आसा जाणी घडयल्लो आसा इतिहास ह्या गोंयांत आनी एक ब्रीद वाक्य ज्या मनशान दवरलां तें शेवटाक तुमच्या मुखार सांगता भिवपाची गरज ना आनी प्रत्येकाच्या तोंडांतल्यान तेंच उतर वारंवार येता आनी तें सार्थ करूंक लागले कोवीड सारक्या प्रसंगाक ते भिलेनात
खंयचोच प्रसंग जेन्ना जेन्ना आयलो तेन्ना विचारांचे बळ जे घेऊनच मुखार वचपी सीएम प्रमोदजी सावंत सर हांकां विनंती करता सर तुमचें मार्गदर्शन ह्या वेळार आयकुपाक सगळे हात उरलेले आसा. जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीक बाब मोहन गांवकर हाचो प्रचार करपाक हांगासर आयला. आमच्या मदीं आसात गोंय राज्याचे सभापती बाब डॉक्टर गणेश गांवकर, आमचे माजी मंत्री म्हणजे मित्र बाब विनय तेंडुलकर, व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे दोनूय कॅन्डिडेट रुपेश आनी मोहन आनी बाकीचे सगळे सरपंच पंच सगळे जाण बालाजी हांगासर आसा म्हणजे समोर जमिल्ल्या सगळ्या म्हज्या मोगाळ ह्या सावर्डे जिल्हा पंचायत मतदारसंघांतल्या भाव आनी भयणांनो, आमी मोहन गांवकाराक जिखोवपा खातीर हांगासर आयल्या काय ना? आयल्या मरे? आयल्या जाल्यार सगळ्या जाणांनी एकदां हातवेर करा. भारत माता की भारतीय जनता पार्टीचा मोदीजी मागे बढो. आमची जर येदी व्हडली ताकद आसा तर आमकां एक आनी 2 मिनीट हाडूंक शकता? हा ना मरे? आमची सगळ्या जाणांची प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून सांगपाची तयारी आसा काय ना? आमकां मत कित्याचेर मारपाक जाय? कमळाचेर मारपाक जाय. आनी तुमी निव्वळ जे मत मारता ते तुमचें निव्वळ मत डायरेक्ट मोदीजी, डायरेक्ट म्हाका, डायरेक्ट भाऊ आनी डायरेक्ट BJP. हांव एक कित्याक सांगता, थोड्या जाणांचे मोहना कडेन बीन वायटपण आसत जाल्यार ते काडून सायडीक दवरा, ते मागीर पळोवया. मोहनाक कितें सांगपाचें तें हांव सांगता, कळ्ळें न्ही? तुमी मत डायरेक्टली कमळाचेर मारता, डायरेक्ट मत म्हाका मेळटा म्हणटा तशें. हांवें हें मुद्दामूच कित्याक सांगलां की बरेच जाण कन्फ्युजन करून हांव तूं फुडें फाटीं मोहन मातसो आपल्याक अडकिल्लोच ना तेन्ना बिन्ना म्हणून राव नाका. थोड्या जाणांक संवय जाल्या वाड्या वयलो आसलो काय ना, तेन्ना मरे तूं आमगेर येवंक नासलो आनी कितें हें सगळें म्हणत रावतले. सगळ्यो गजाली सायडीक दवरा. तुमकां जर कोणी कितें सांगात ओके तेजें आपल्याक वायट दिसता तुमी तेज्या कडेन पळोवन मारूं नाका, दुसऱ्या कडेन पळोवन मार म्हणून सांग. ओके हें तुमी सगळ्या जाणांनी सांगपाची गरज आसा. हांव हांगा व्हडलें भाशण करून येवंक ना, हांव तुमकां सांगपाक आयला. सावर्डे मतदारसंघाचो विकास आनी सावर्डे मतदारसंघात जर विनय भाई आमदार आसतलो तेन्ना पासून आतां पर्यंत जर डेव्हलपमेंट केन्ना जालें न्ही फक्त भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येयल्या पयलू तेन्नाच जाल्या, ताज्या शिवाय केन्ना जावंक ना. तुम्ही इतिहास काढून पळयात, मुद्दामून तुमकां काढून पळयात. भारतीय जनता पार्टी जेन्ना जेन्ना सत्तेर आयल्या तेन्ना तेन्ना ग्रामीण भागात रस्ते आसतले, लायट आसतले, उदक आसतलें, सारको आसतलो, पूल आसतलो, ह्यो सगळ्यो गजाली एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमी जाका म्हणटा की मनशाचो विकास. मागीर प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचून तेजो तो फॉर्म म्हणजे दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना, गृह आधार, लाडली लक्ष्मी हे सगळे म्हणून आमी म्हणटा की आमची पार्टी ही अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर चलता. अंत्योदय म्हणजे कोण? ज्या जाणटेली आवयक तिजो चेडोय पळयना तिजो फॉर्म भरपाचें काम कोण करता? भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते करता. तिका 2000 रुपया पेन्शन चालू करता. ह्या दिसांनी तर हांवें पळयलें की जो अपंग आहा, जाका पांय ना, जाका चलोवंक जायना, जाका व्हीलचेअर जाय, तेज्या घरा कडल्यानी 2 लाख रुपया म्हणून ताका पांय घालूंक ना. ताका व्हीलचेअर जाय आसली 60,000 रुपया व्हीलचेअराक पडटा, बट तेजो भाव बरो कामाक आहा, तेणी ताका व्हीलचेअर दिवंक ना. ताका व्हीलचेअर कोणी दिली? आमी दिली, म्हज्या सरकारान दिली, हांवें दिली. म्हाका थोड्या दिसां पैकी अशा पद्दतीची कोणाक व्हीलचेअर आसतली, कोणाक पांय आसतलो, कोणाक हात आसतलो, कोणाक चश्मा आसतलो, ह्यो सगळ्यो गजाली म्हणून जाका आपलो मनीस पळयना ताका सुद्दां आमी आमचे कार्यकर्ते वचून ताका पळयता. म्हणजेच अंत्योदय, ह्या अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता. सर्वोदय म्हणजे सगळ्यां खातीर करता. कोणाक तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं कॅथलीक ना, सबका साथ सबका विकास ह्या धर्तीचेर करता. आनी ग्रामोदय म्हणजे कितें? गांवांत आतां आमी ताका निवडून कित्याक हाडटलो? गांवांत जी उरलेली बारीक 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 कितें कामां उरल्या बाय सुवर्णा टेंडुलकर हेणी सगळी केली, कांयच दवरूंक ना. खंय तो सारको, पूल, खंयचे पेवर ब्लॉक सगळें, पण तरी सुद्दां दिसान दीस आनीक कामां वाडत आसता. आतां ती कामां करपा खातीर आमकां हक्काचो मनीस जाय. मत हांगा यो, हे ब्लॉक घाल, हांगा यो, हेका एक सोलार लायट घाल, असो मनीस जाय. आनी तो जेन्ना सरकारात आसलेल्या पार्टीचो आसता म्हणजे आमकां ट्रिपल इंजिनचें सरकार हाडपाक जाय. डबल इंजिनचें ऑलरेडी आसा, वयर मोदीजीचें सरकार, हांगा म्हजें सरकार. आनी तें ट्रिपल इंजीन जर करतले जाल्यार ते ट्रिपल इंजिनचो झेडपी सुद्दां BJPचो जाय आनी तो पार्टीचो आसल्या कारणान आमी ताका हक्कान सांगूं शकता. ओके, म्हणून
हांव त्या खातीर सांगता दुसरे कोण तरी आनी इंडिपेंडंट रावला कोण तरी आनी नाचता बिता ताका सगळ्यांक सायडीक काडा आनी ताका सांगा कितें म्हणून तुजें कांय चलपाचें ना, तूं निवडून येयलो जाल्यार आमचें कांय चलपाचो ना. मोहन निवडून येयलो जाल्यार भाऊचें सोड दोतोरा कडेन तरी डायरेक्ट वचोंक मेळटलें की बाबा चल आनी हें सांग म्हणून. आनी हें सगळें करता आसतना आमी इन्क्लुडींग हांव ट्रकवाल्यांच्या विशयाचेर येता. भाऊ ट्रकवाल्यांचे विशय मोहनान सगळ्यात पयलीं तें म्हाका सांगपाचें तें पयलीं मोहन सांगून मेकळो. ओके, हांव एक गजाल सांगता, ते दोगूय जाण म्हाजे कडेन येता, तूं पयशे बसता दोगूय जाण. ओके, हो विशय कित्याक सांगता, पयलींचो टॅक्साचो नोटिफिकेशन हांवें ऑलरेडी पयलीं काडलेलो, तो चुकला, बरोबर आहा काय ना. तेंच्यांनी काडटा आसतना 25 ते 26 काडलो. तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता, हांव कोणाच्याच विरोधांत ना. ट्रकवाल्यांक रिलीफ ही सगळ्यांत चड जर केन्ना दिली आसत जाल्यार ती म्हाज्या कार्यकाळांत दिल्या. हांव परत एकदां सांगता, आमी जेन्ना दिल्ली फक्त मेजर रिलीफ दिल्ली ती मायनींग बंद जायना फुडें, आनी ताच्या उपरांत जी रिलीफ दिवपाक जाय ती दिल्या. पयलींचो नोटिफिकेशन फक्त चुकला, तो फक्त कॅबिनेटांतल्या भायर सर्क्युलेशन करपाचो आसा. भाऊ आतां येताय म्हाका गाडयेन उलयतालो, तो सर्क्युलेशन तुमी हांव सांगता तें कोट्यार काडून पळयात. तो 25 ते 26 जाला. तो एक्चुली जावपाक जाय आसलो फ्रॉम द लास्ट सर्क्युलेशन टील मार्च 2025 पर्यंत तो जावपाक जाय आसलो. म्हणजे गाडयो बंद आसा तितकेय जाण तातूंतल्यान रिन्यू करता आसतना तांकां उरलेल्या टॅक्स हो लागोंक जायना म्हणून तो रिन्यू करपाक जाय आसलो. बाय सर्क्युलेशन जर जालें जाल्यार सोमार पर्यंत ताचो नोटिफिकेशन जें आसा हें तुमच्या तालुक्याच्या ऑफिसांत पावतलें, जेणे करून तुमी सोमारा किंवा मंगळारा हे पयशे भरून आपल्यो गाडयो चालू करपाक जाता. आनी हांव तुमकां कोड ऑफ कंडक्टाचें वायलेशन ना, परत सांगता. म्हणजे कोण तरी म्हाजेर कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन बीन घालिल्ली जाल्यार पयलींच सांगता हांव की सरकाराचो इंटेन्शन क्लियर आशिल्लो, म्हणून कोड ऑफ कंडक्टाच्या पयलीं नोटिफिकेशन येयल्लो आसा तो आमी फक्त रेक्टिफाय करता, म्हणजे तितून आमी करेक्शन करता. इट इज नॉट दॅट आमी बेनिफीट दिलो काय कोड ऑफ कंडक्टाचें वायलेशन बीन म्हणून सांगता आमी तें रेक्टिफिकेशन करता आनी ट्रकवाल्यांक बेनिफीट दिवपा खातीर तेंय काम आमी करता. हांवें जें म्हटलां की सातत्यान मायनींग परत चालू जावच्यो, ई ऑक्शन मटेरियल आसतलें किंवा डंप ऑक्शन आसतलें. म्हाका दिसता ऑलरेडी आमी डंप ऑक्शन घातला, तितून 16 डंप जे आसा भितरले 6 ते 7 डंप हे सावथांतले आसा, जे आमी ऑलरेडी तेजो प्रोसेस सुरवात जाला. तांकां प्री क्वॉलिफिकेशनची बीड सबमीट करपाक लायल्या. येता त्या थोड्या दिसांच्या भितर म्हणजे हार्डली 1 म्हयन्याच्या भितर जर तो वेवस्थीत रित्या ई ऑक्शन हांवें फाटलेय फावटी काडिल्लो, पण काही टेक्निकल प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान डंप ऑक्शन जावपाचो उरलो. पण ह्या फावटी सगळे क्रायटेरिया वेवस्थीत फुलफील केल्या. म्हाका दिसता जानेवारी पर्यंत डंप ऑक्शनाचे ऑनबोर्ड कॉन्ट्रॅक्टर्स येवपाक जाय, आनी ते जर आयले आसत जाल्यार फेब्रुवारीच्यान फूल फ्लेज रित्या जितके डंप ऑक्शन जातले तेजें मायनींग सुरू जावपाक कांयच फरक पडचो ना. सुरळीत रित्या मायनींग सुरू जातलें. ती ज्यांच्यांनी गाडयो आजुनी चालू करूंक ना किंवा गाडयो आजुनी रिपेर करूंक ना त्या सगळ्या जाणांनी गाडयो रिपेर करच्यो. बार्जी कोणी रिपेर करूंक ना जाल्यार बार्जी रिपेर करच्यो. हांव सांगूंक शकता की फेब्रुवारींतल्यान तरी 100% फूल फ्लेज काम सगळे कडेन आयदर सावथांत आसूं किंवा नॉर्थांत आसूं हे फावटी सगळ्यांक काम मेळटलें. हाजी दखल आमचें सरकार तितली दखल घेता. हांवें म्हाका खंयसरूच म्हणजे फटींग उलोवपाची गरज ना, कारण ऑलरेडी तुका ई ऑक्शनाचें लिस्ट 16 जाणांचें तेंच्यांनी आपलो टेंडरींग प्रोसेसाच्या पयलीं तुमी डंप मॅनेजमेंट प्लॅन कसो करतले हाचो तांकां डॉक्युमेंट सबमीट करपाक लायला. तो जालो काय टेक्निकल क्रायटेरिया हांव थोडोसो म्हाज्या भाशणा कडल्यान सायडीक उरून बाकीचेंच सांगत बसला. टेक्निकल क्रायटेरिया एकदां सबमीट जालो काय ताचो प्रोसेस सुरवात जातलो. हांव एक म्हणजे सरकाराचें ध्येय धोरण क्लियर आसा की परत एकदां इकॉनॉमिकल एक्टिविटी आमच्या मायनींग बेल्टात सुरू जावच्यो. म्हाका खबर आहा तुमी सगळे जाण हांव कोठंबी गांवांत रावता, कारण मायनींग लोकांच्यो समस्या हांव आतां न्ही 2012 पासून कंटिन्युअसली हांव मांडीत आसा, हांव सॉल्व करीत आसा. हांव अशें म्हणटो ना की ते 100% सॉल्व जाल्यार जावंक ना अजून, बट थोड्या दिसांच्या भितर म्हणजे ह्या सिजन पुराय जावच्या पयलीं 100% सॉल्व जातल्यो. कारण उरलेली लीज ही ऑप्शन्स आमी करता आनी परत एकदां म्हणजे सुरळीत रित्या ही मायनींग सुरू जावची. 4 दिसांच्या पयलीं 130 लोकांक म्हाका दिसता आमी फॉमेंतोच्या वतीन लेटर्स दिवपाचें काम हें ऑलरेडी तांकां परत एकदां मायनिंगान रिज्यूम केलें. सगळे जाण तुमच्या सावर्डे मतदारसंघांतले आसा. 100% लोक त्या खातीर गव्हर्मेंट प्रेशरायज करून
म्हणजे जेंच्यांनी लीज ऑप्शनाक घेतलेली आसा, पयलींचे वर्कर आसा, तांकां कंपल्सरी कामार घेवपाचें हें काम सातत्यान म्हज्या सरकारान केलां. स्वता गणेश भाऊ आसत किंवा विनय भाई आसत, दोगूय जाण मॉनिटर करून हे वेगवेगळे विशय तांच्यांनी प्रत्येक फावटी म्हाजे कडेन मांडला. विश्वास दवरात की त्याच पद्दतीन तुमचे उरलेले विशय सोडोवपा खातीर आमकां एक ताकद दिवपा खातीर हांव कित्याक म्हणटा की जिल्हा पंचायत सीट निवडून आयल्या उपरांत आनीक आनंद जाता, आनीक उमेद जाता की बाबा हय, म्हणजे तुमी सांगता तें हांव आयकता जाल्यार हांव सांगलेलें केन्ना तरी तुमी आयकचें. आयकतले काय ना? कितल्या लिडीन निवडून हाडटले? 10,000 लीड पडची ना. 2,000 लीड काय 3,000 लीड तें सांग. 10,000 मतां पडत. लीड कितली? 2,000 मतांच्या लिडीन निवडून येतलो? बेश्टे जावन म्हणटा काय सारको येतलो काय ना? 2,000 मतांच्या लिडीन येतलो जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदा भारत माता की वंदे. 2,000च्या फरकात आमचो कॅन्डिडेट निवडून येवपाक जाय. म्हाकाय आनंदान तुमच्या मदीं येवन सांगूंक मेळपाक जाय की बाबा हय, हांवें सांगलेलें तुमी आयकलें, तुमी सांगलेलें. प्रत्येक गजाल ही तुमच्या खातीर करपा खातीर सातत्यान म्हजें सरकार काम करीत आसा. हांव फक्त वयता आसतना इतकेंच सांगतलो की हांव येताना लिस्ट पळयतना हांगा कोण कोण उबे रावल्या. इंडिपेंडंट रावल्यात, पण त्या बरोबर काँग्रेसूय येयल्या हांगासर, ती आम आदमी पार्टी येयल्या, ते रिव्होल्युशनरी गोवन्सूय आसा. अशे सगळेच जाण ह्या फावटी तेंच्यांनी इलेक्शनान उडी मारल्या. बट एक गजाल लक्षात घेयात, गेल्या 63 वर्सां आमी वेगवेगळ्यो स्किमी हाडल्यो. मागीर ती गृह आधार 1,500 रुपया येता काय ना? येता न्हू? ह्या म्हयन्याच्या फाटल्या म्हयन्याच्या येयल्या काय ना? 1,500 रुपया आसतले, 2,000 रुपया आसतले, दिव्यांग पेन्शन आसतली, किंवा आमच्या भयणीच्या लग्ना खातीर 1,00,000 रुपया आसतली. ह्यो सगळ्यो योजना ह्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या काळांत जाल्यो. पण आमी म्हणटा सगळें आसतना सुद्दां म्हाका खंत आसली आनी म्हाका दुख्ख आसलें. 63 वर्सां जाल्या उपरांत सुद्दां आमच्या गोंयकाराचें घर ताच्या नांवार जायनासलें. तुमकां जर हांवें कोणाकूय विचारलें म्हजें घर हें म्हज्या नांवार आसा, तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट आहा काय म्हणून, सगळें सांगतलें पंचायतीची हावस टॅक्स रिसिप्ट आसा. ताच्या पलीकडे आमचे कडेन कांयच ना. चडांत चड थोडे जर फाटल्यान गेले जाल्यार कितें म्हणटलें खबर आहा? आमच्या मांवाचें नांव आहा 1/14 उताराचें. हय काय न्ही? थोड्या जाणांचें आसा. 1972च्या पयलीं जेन्ना सर्वे जाल्लो तांचेंच आसा, तेज्या उपरांतचें ना. म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही स्कीम हाडली तुमचें घर तुमच्या नांवार करपा खातीर. आनी रातच्या 11 आमी बील मांडलें तेन्ना ताका विरोध कोणी केलो? काँग्रेसीन केलो. ताका विरोध कोणी केलो? आम आदमी पार्टीन केलो, ताका आरजीन केलो. आनी विरोध कित्याक? अरे म्हाका सांग, तुमी बंगल्यांनी रावता आसतले, तुमची घरां व्हडली व्हडली आसतली, बारीक मनशाचें घर जें बारीक आसा, 200 स्क्वेअर मिटर ना, 100 स्क्वेअर मिटर ना, गव्हर्मेंटाच्या जागेत आसा, कोमुदाद प्रॉपर्टीत आसा, प्रायवेट प्रॉपर्टीत आसा, भाटकाराच्या जागेत आसा, जाल्यार तेजें घर तेच्या नांवार जावं नाका. आनी भाटकार ताका आयजूय बी, म्हणजे टॉयलेटीक येवची दिना, भाटकार ताका आयजूय बी वचून बारीकशी वाट जाय ती वाट दिना. त्या लोकांनी कितें करचें? आनी गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जालीं, पोर्तुगीज गेले तरी सुद्दां हे लोक ते काजून हाडून येता. म्हणून आमच्या सरकारान ठरयलें की म्हाज्या घराच्या योजनेच्या अंतर्गत आमी फॉर्म ऑलरेडी डिस्ट्रिब्यूट केल्या, पंचायतीन आसा. कोणाक मेळांक जाल्यार फाटल्यान पत्ता ताका सगळ्यांक सांगता की सगळे फॉर्म वाटात, प्रत्येकाच्या घरा कडेन पर्यंत फॉर्म दियात. 2027च्या निवडणुके गोंयच्या पयलीं प्रत्येकाचें घर नांवार करून दिवपाचें उतर आमचें आसा. ताकाच लागून हांव इतकेंच सांगपाक आयलां की हे जे विरोध करताले त्या विरोध करताना तांकां सांगात की बाबा सीएमान म्हजें घर हें आमच्या नांवार करपा खातीर, म्हज्या फुडल्या पिळये खातीर हें घर जें आमी बांदलां तें निदान फुडल्या पिळयेक तें घर बांदून उरचें. कोण तरी हायकोर्टान वचून तेजें डेमोलिशनची नोटीस हाडची न्ही. म्हणून म्हजे घर ही योजना हाडल्या, तिका विरोध करपाचें काम हेंच्यांनी केलां. आनी त्या खातीर हांव म्हणटा ह्यो सगळ्यो योजना आसतल्यो, सगळ्यो स्किमी आसतल्यो, सगळ्या मायनिंगेचे प्रॉब्लेम आसतले, हे सगळे सोडयता आसतना म्हजें घर सुद्दां म्हज्या नांवार जावपाक जाय. म्हज्या फुडल्या चेडो किंवा चेडूक ताका तें पास ऑन करपा खातीर हें म्हाज्या नांवार जाल्लें जाय. ताजें लिगल डॉक्युमेंट, मागीर ती सनद सर्टिफिकेट आसतली, मामलेदाराची सर्टिफिकेट आसतली, आपल्या पंचायतींतल्यान दिल्ले लिगल कागदाचे पेपर आसतले, फुडें तें घर रिपेर करपाक आसतलें किंवा नवें बांदपाक आसतलें, आपल्याक हावजींग लोन मेळपाक जाय जाल्यार हे पेपर म्हत्वाचे आसा. म्हणून
म्हज्या घरात तेंच्यांनी विरोध केला, ज्या काँग्रेसीन केला, गोवा फॉरवर्डान केला, आरजीत केला, ताका सांगात 100% ह्या सावड्डे मतदारसंघात वचलेले लोक जे आसा एक गोंयकार आसा आनी ताका सांगचें पडटलें की हय मित्रा ताणीं स्कीम जी आसा ती म्हजें घर म्हज्या नांवार करपा खातीर आसा आनी तें करपा खातीर सावड्ड्या मतदारसंघातले दोनूय सीट बाब रुपेश आनी मोहन ह्या दोगांयकू तुमी कमळाचेर शिक्को मारतले आनी दोगांयकू बहुमतान निवडून हाडटले जी हांव आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. हाडटले काय ना? हाडटले जाल्यार परत एकदा म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे. खूप खूप धन्यवाद. देव बरें करूं सर. शेवटचो भाग म्हणजे उपकाराचें उलोवप आनी ह्या उपकाराचें उलोवप करपा खातीर तुमच्या फुडें घेता इलेक्शन एजंट शशिकांत सावडेचे पंच सदस्य आणि एकच लक्षात दवरात रुपेश देसाई आणि मोहन गांवकर हेंकां 20 तारखेक भरघोस मतांनी विजयी करपाचें काम तुमचें आसा. जिल्हा पंचायत निवडणूक सावड्डेची सभा आणि आज 2 वर जाऊन गेले तुम्ही असंख्य कार्यकर्ते पक्षाचे आमदार घेवराच्या मावळ्यात उपस्थित आसा त्यांना तुमचे सगळ्यांचे आभार मानतात. आमकां खास मार्गदर्शन करपा आयिल्ले आमचे गोंयकाराचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचे हांव आभार मानता. आमदार आनी गोंयचे सभापती आमचे डॉ. गणेश भाऊ गांवकर हांकांय आमचो वेलकम म्हणटा. त्याचप्रमाणे आमचे फाटीचे लिडर संजय भाई तशेंच आमचे दोन्ही कॅन्डिडेट आणि असंख्य कार्यकर्ते तुमच्या सगळ्यांक हांव हे सभेक केले बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सभा सोंपलेली जाहीर करता. आणि एकच सांगता की जेवणाची व्यवस्था आनी राजेश त्यांच्या घराकडे गेलेला सगळ्यांक देव दिले. भारतीय जनता पक्षाचा भारतीय जनता पक्षाचा